कंप्लेंट येयल्ली. Based on consumer complaint, throughout Goa आमी इन्स्पेक्शन केल्लें पतंजली आउटलेटाचेर. थंय अमृत कलश म्हणून ते ब्रास आयटम विकताले. तेतून ते पेल, जग आनी हे कोसली आशिल्ली, तेजेर पॅकिंग डेट नाशिल्लें. टोटल आमी all Goa 59 packages seize केला. अरावंड 50,000 व्हॅल्यू आसा तेजो. सो आनी हेच्या भायर आनी कशी तुमी तुमचे चालू तेज्या भायर पणजे आनी एक non mandatory declaration case book केल्ले आसा अगेन्स्ट इलेक्ट्रिकल गुड्स. तेजेर मॅन्डेटरी डिक्लेरेशन कांय कांय नाशिल्लें. अशे तरेचे तुमी जे एक्सरसाइज कंडक्ट करीत रावतात? हय, अशें आमचे रेडी चालू आसताच आनी बेजिकली लोकांक लक्ष दिवचें की केन्ना तुमी कितें पॅकेज आयटम घेता घेताना तेजें name and complete address of manufacturer, packer or importer आसपाक जाय. समज ते इम्पोर्टेड गूड आसल्यार कंट्री ऑफ ओरिजीन आसपाक जाय. नेट कंटेंट, नेट क्वॉन्टिटी म्हळ्यार कितले आसा, मेन म्हणटा ते month and year of manufacture आसपाक जाय, एमआरपी आसपाक जाय. तेज्या भायर name and complete address of customer care आसपाक जाय, कित्याक सपोज तुमकां कंज्युमर कंप्लेंट करपाक जाय जाल्यार तो एड्रेस गरजेचो आसा. समज तुमकां अशें खंय तरी पॅकेज अशें अडकून येता की हेजेर अशें डिक्लेरेशन ना, तुमी आमकां क्वीक रिस्पॉन्स नंबराचेर फोन फोन करचो. नंबर कितलो? 9403301977 हो आमचो क्वीक रिस्पॉन्स नंबर आसा.